मतदारसंघात जीप ट्रेल त्यांच्यानी प्लॅन केला, कसो फायदो जातलो आणि टुरिझम पर्स्पेक्टिव्ह तुम्ही कशा पळयतात मतदारसंघात? खूप मोठा फायदो जातलो, कारण आतापर्यंत नेत्रावळी म्हणजे एक रिमोट एरियेन भितर हे वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा. आमी पळयताले की वायल्ड लायफ सँच्युरी लोकांक पब्लिकाक कांय ताजे बेनिफीट आसनाशिल्ले. ही आतां ट्रेल दवरली जर जायत जाल्यार जीप ट्रेल थंय लोक चड येतले, ट्युरिस्ट चड येतले आनी ताचो फायदो आमच्या इकॉनॉमीक एक्टिविटीज जातलो. आतां तरी ती सरकारान घेतली जर जाय जाल्यार थंय एम्प्लॉयमेंट वाडटलो. वाटेर थंय कॅन्टीन जातले, थंय म्हणजे फूड हें जालें, हे सगळे हातूंतल्यान एक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जातलो, इकॉनॉमिकल एक्टिविटी क्रिएट जातली आनी गोंयच्या लोकांक तशेंच ट्युरिस्टांक हांगा अत्यंत नेचराचे म्हणजे ब्युटिफूल एक म्हणजे हांव म्हणटा नेचराच्या हातून भितर वचपाक मेळटलें. तातूंत भितर सावरी वॉटरफॉल आसतलो, मैनापी वॉटरफॉल आसतलो, ब्युटिफूल नॅचरल ब्युटी, ग्रीन लश एनवायरमेंट, म्हणजे एक वेगळे तरेच्या ट्युरिझम आमकां पळोवपाक मेळटलें. वीच वी कॉल इट एज म्हणजे हेरिटेज ट्युरिझम जालेंच, पूण ताचे बरोबर एडवेंचर ट्युरिझम आनी जंगल ट्युरिझम हें जातलें.